2 वर्सांनी जाल्ली आहा. सो आमकां खंत जाल्या की सरकार न्हिदलां आनी म्हादईचें उदक डायवर्ट जावपाचें म्हळ्यार कळसाचेर डायवर्जन ऑलरेडी कंप्लीट जालां. हे एनवायरमेंटलिस्ट राजेंद्र केरकारान स्टेटमेंट काडिल्लो आनी ताणें सांगलां की पायपाचें नवें युनीट सेटअप केलां निरसे म्हणटा. सो एक कडेन डायवर्जन कंप्लीट करून आतां दुसरे कडेन सुरवात जालां. सरकार हें मानपाक तयार ना आनी सरकार म्हणटा की हें कांय नाच म्हणून. पूण मदीं मदीं उलयतना एक ऑफिसर सरकाराचो ताणें एडमीट केलें की थंय ताणें पायपाचें युनीट पायप घालपाक आनी सामकें जंगलान हें एक्टिविटी चालू आहा. सो हाजेर अशें दिसता की सरकारान पूर्णपणान सरकार न्हिदलां. कर्नाटकाचो मुख्यमंत्री आनी उपमुख्यमंत्री प्रधानमंत्र्याक वचून मेळटा, पूण आमचो मुख्यमंत्री प्रधानमंत्र्याक म्हादय साल्वार करपाक गेल्लो आमी पळोवंक आज मेरेन आमी फोटो पळोवंक. आमकां दुसरी खंत जाता की आमी हावस कमिटी हांगा इतले लेट मेळटा ती मेळटाच. आमी हे हावस कमिटीन बेजिकली वचूंक जाय आशिल्लें ऑन सायट. आमी वचूंकूच पावूंक ना. वाघ वचूं पावलो. प्रुडंटान दाखयलेलें आहा की पट्ट्याचो वाघ कळसा सायटीचेर बरो चलून भोंवता तो. सो वाघ वचून थंय पावलो पूण आमी पावनात. हें एक. दुसरें फक्त आमचें करतात म्हणटा ते आदवोगाद. 18 आदवोगाद आमी घाल्ले आहा. आदवोगादांचें हें बरें चलना पिकनीक आनी आदवोगादांनी 2020च्यान आज मेरेन 25 कोटी रुपया एप्रॉक्सिमेटली मोडिल्ले आहा. एक्झॅक्ट फिगर जाल्यार तुका हांव सांगता. ऑन वॉट? ऑन एकोमोडेशन, ऑन ट्रॅवल आनी केस कांय येत ना. 25.4 crores. सो आदवोगादांचें बरें चलना हें. तांणी एक टॅलिकॉन्फरन्सींग रूम घाल्या गोवा निवासान 2. सो आदवोगाद आहा तांचो मेन आदवोगाद मुंबयचो ते हांगा सुशेगाद भोंवतात आनी आज जे भशेन आदवोगाद उलयताले आनी सरकार उलयतालो ताजेर अशें दिसता की कर्नाटकांत कांयच करूं ना तेणी आनी व्हडलें कांय ना म्हणून. हांवें म्हाका आदवोगादाक प्रश्न करचो पडलो आनी म्हाका वायट दिसता हें की बाबा तूं कोणाचो आदवोगाद, आमचो काय तांचो काय म्हणून हो प्रश्न पडलो आमकां की बाबा हो कोणाचो काय म्हणून. ही आज परिस्थिती आहा. सो एक म्हणटा तें तुमकां सांगपाक, ऑल्दो आय एम अ मेंबर ऑफ दीस हावस कमिटी, आय फील दीस हावस कमिटी इज एन आय वॉश. दीस इज अ प्युअर आय वॉश. नथींग इज कमिंग आउट ऑफ इट. वी आर कॅज्युअली मीटिंग. वी हॅव टू गो टू द सायट. वी हॅव टू गो एंड सी फॉर अवर सेल्व्स. And when we are saying that Rajendra Kerkar is wrong, when the government is saying that he is wrong, and government should have the guts to go and verify it, and we will go with them and say, and you can also come along. And go ते तांचे हातून पडटा आमी कशे वतले ते आमकां मारतले अशें भिवनूच जातलें. आनी तुमचें डबल इंजीन कितें फायदो जालो? डबल इंजीन आसून आमी आमची तर जिवनदायिनी साल्वार करूंक शकना. आमी म्हणल्यार आमचे कितें तें आमचें लायफ लायन जर गोंयची आमी साल्वार करूंक शकना जाल्यार हें डबल इंजीन कित्याक आमच्या फायद्याचें? कसलो यूज हो? सो म्हाका दिसता त्या भशेन अशें की एनवायरमेंट आनी उदकाच्या हातून म्हळ्यार गोंयचे फुडले पिळग्यांक उदकाक पातीशेर करून मारपाक हो सरकार फुडें सरला आनी कर्नाटका बरोबर कोल्युजीव आहा. आमी हाजे पयलीं पळयलां की डिसेंबर 2022 DPRक परमिशन दिल्लें सेंट्रल गव्हर्मेंट. कित्याक कर्नाटकान मार्चान इलेक्शन आशिल्लें 2023. आतां कर्नाटकान काँग्रेस आयली. आमकां दिशिल्लें काँग्रेस आयली म्हणून तरी हे अगेन्स्ट करतले काय म्हणून. तेंय कांय ना. अजून मेरेन तशें आहा. आनी दर सरकारान खूब कितें केल्लें आनी 18 जाणांची लिगल टिमीन जर कितें केल्लें जाल्यार 2024 मिटींग कित्याक घेवंक ना? म्हाका लेटर बरोवचें पडलें की हावस कमिटी कन्वीन करा म्हणून. हांवें नोव्हेंबरान लेटर बरयलें आनी नोव्हेंबराचें करून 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 हें आतां जाल्लें आहा. सो सरकार इज नॉट एट ऑल सिरियस. मुख्यमंत्री फक्त बातयां फोडटा आनी कांय करना. वॉट मिनिस्टर डबल इंजिनाचो कसलोच फायदो. बिकॉज फायनली फाटल्या दिसांनी जेन्ना तुमी विचारला I have written an official letter to them and eventually they have got up. But it's not a big effort to write a letter. It's not a big thing. But the fact of the matter is we are meeting almost after 2 years. In one more month it would have been 2 years. So where is the delay? Delay is from the government is doing nothing. Lawyers have spent 25.4 crores on accommodation, on travel and on their fees. last 2 years. For the last 2 years. And what is the result? What is the result? Senior counsel Kalnus will tell you. What could have been done better? So, but what minister It's have his to say? subject. Minister, WRD minister.
मिनिस्टर बावडो कितें करता आपले भशेन पूण जायना तें कॅनॉट होल्ड फोर्ट तो म्हणटा ना आमचो गव्हर्मेंट सिरियस आहा तुमचो इंडियाचो गव्हर्मेंट म्हणटा तो कर्नाटकान आहा कितें बावडो तो सांगता पूण ती कमिटी फॉर्म केल्ली पळय तेचे बेनिफीट कितें जालें हाऊस कमिटीचो हांव सांगता मरे आय वॉश म्हणून लोकांक पिशे करपाक हाऊस कमिटी केली म्हणून कांय जालें ना तेजें पण आता क्वार्टरली कितें घेवपाचें आतां क्वॉर्टरली म्हणून आमी म्हणल्यार म्हयन्यान करना ती वायंड अप कर म्हणून ओके ते आनी पयशे आमी म्हणले म्हणून कित्याक हें रद्दी घेवन सो एवरीथिंग हेज कम काम सुरू आसा म्हणटा 100% कामाचें सुरू आहा अरे आज प्रुडंट म्हणटा तो घरचो पेपर आमी सांगला कंटेंट सुप्रीम कोर्टान गेले ते रिजल्ट येना आमकां आज हें गोवानान हाडला मरे की नेरसे म्हणटा तें काम चालू आहा म्हणून वाचूंक ना तुवें आनी आमचो राजेंद्र केरकारान सांगला म्हणून हाडला आता दिव्या राणे सांगताले की काम कांयच चालू ना थंय पेपर दिव्या राणेन व्हरचें आमकां ताचे त्या शेजाराचें आनी ताजोच घरचो पेपर तो आनी तो प्रुडंट सांगता पळय तो वाघ दाखयता तो तांचो घरचोच चॅनल तो चॅनल फट मारता हेच भाशेन दिव्या राणे भितर विचारलेलें हांवें काय थँक्यू